gitar gatam ekas kalsan tu semua ketam ekotang cium ketrekam pobis nanang damka novo cium tibut tuji bulgi kenam ka pobit kelan पुन्हा जीवन झाल्या ख्रिस्ताची कृपेन सासणी जिवीत आमकां जोडून दिलाय एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकोटान मगळ भुरग्यानो भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक बळकामुरयेच्या नव्यानाच्या मिसाक मोगसो स्वागत मागता. आमी संभ्रमचें म्हणटी फेस्त लगीं लगीं येते आसतना विशेश करून ह्या संदर्भार सर भुरग्यां खातीर वडिलां खातीर आमी मागया. पयलो दीस आज नवेनाचो आचरण करता आसतना बाळक मोरी अरे एका भुरग्यांक आमकां वडिलांक कुटुंबाक बेसांवांनी बरोवन दी सगळें आमचें जिवीत नंदन करून दी म्हूण मागून हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. हे संदर्भार देवादीन लुसी कुलासो हांचे आत्म्या मिसदा जॉर्ज कुटीन आनी कुटाम मिलार मायवडो देवादीन आपोलीन पिंटो हेच्या मरणाचो 12 वर्सांचो उगडास कडून तिच्या आत्म्या मिसदा जेसिंता रोड्रिगेज उलंघनी वडो तांचेर ते बसूद मागया. आमी समेस्तां बसूद मागया जे कोण मागतान बसयलां तांचो उगडास कडून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो नव्यानाचो पयलो दीस आमी आचरण करचे वखता आयच्या दिसा संदेश आवय बापाय. आज कुटुंबांत आवय बापायचें देणें वर्तें देणें आनी खंडीत हे आमकां देवान दिल्लें वर्तें भाग. आमच्या आवय बापायचो उडास काडया आनी हांव आमच्या आवय बापाय खातीर मागया. देवादान जाल्ली आमच्या आवय बापाय आसा जाल्यार तांच्या आत्म्याक ससानुशो मागया. आमच्या घरांत असलेल्या आमच्या आवय बापायांक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी सदांच फावो जावं दी म्हूण मागया. हे संदर्भार आयच्या दिसा मोरी आमकां वडिलांचो ते रितीन आवय बापायचो मोग करूंक आपोवणी दिवच्या वखता हे मिसाचें बलिदान विशेश करून ह्या तेसांवा खातीर भेटोवया. सर आवय बापाय खातीर आमी मागया. तसो स्वामी जेजू क्रिस्त हांव कर्माच्या विनवणेन सर आवय बापायांक आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण आमी विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. हे मिसाच्या पवित्र बलिदानांत भोवती बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळजा समानांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. काळजांत हांव दुखदर मोगसाणें मागतल्या मोगसाणें दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर आमचे गती विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर तकली भगवान देवाची काकुळत मागया. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. काकुळदारा देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा आमी भोव अस्कत भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयसो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या अस्कयत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण आमी तुज्या लागीं विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून तेस्सलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, भावा भयणी मदल्या माया मोगा विशांत
हांवें तुमकां बरोवची गरज ना, कित्याक एकामेकाचो मोग करूंक तुमीच देवा लागीं शिकल्यात. त्या प्रमाणेच सगळ्या मॅसेडोनियांतल्या समेस्त भाव भयणींतय तुमी माया मोग दाखयत आयल्यात. तरी ह्या मोगांत आनीकय चड वाडा म्हण भावा भयणीनो आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां तशें समाधानान जिवंक सदां आपआपलें काम करा, तुमचेच हात पांय जरोवन वावुरा. देवाचें उतर. देवाचे वडकार. नीतिन प्रितुमेची जडती करू सोमी येतलो. न्याय नीती प्रितुमेची जडती करू सोमी येतलो. सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यात विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पोवीत पावल्या, जंय ताणें आपणायला. न्याय नीती प्रितुमेची जडती करू सोमी येतलो. दर्यो आनी तांतू आसा तेच, भुमी आनी तिचेर आसा तो लोक आनंद फावो. न्हंयो उल्हासान ताळयो पेटो, पर्वत उल्हासान उडोन नाचो. न्याय नीती प्रितुमेची जडती करू सोमी येतलो. न्याय नीती प्रितुमेची जडती करू सोमी येतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणट सुमी. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. ते वेळी जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. सर्गींचें राज्य अशें म्हणयत एक मनशान आपलें घर सोडून परगांवाक येतना आपल्या नौकरांक आपयलें आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे समर्थ देखीत ताणें दिलें. एकल्या 5 तलेतां, दुसऱ्या 2 तलेतां आनी तिसऱ्या 1 तलेंत. उपरांत तो पयणार गेलो. 5 तलेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वयवटा घाली आनी सडीत 5 तलेंतां जोडलीं. तशेंच 2 तलेंतां घेतलेल्या आनी 2 तलेंतां जोडलीं. पूण 1 तलेंत मेळ्ळलो नौकार गेलो आनी धरणींत एक पोंड कोंडून आपल्या धनयेचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायते काळा उपरांत तांचो दोनी पाटी आयलो आनी येतच तांचे लागचें लेख घेवंक लागलो. तवळ 5 तलेतां घेतिल्लो तो नौकर मुखार आयलो आनी सडीत 5 तलेतां ताका दिवन म्हणालो, धनिया 5 तलेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकय 5 जोडल्यान ते. तवळ ताच्या धनयेन ताका म्हळें, शाबास, बरें आनी पातयेणेच्या साकरा. ल्हान संगतींनी तूं पातयेणेचो म्हूण दाखयली, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनियाच्या संतोशांत वांटेली जा. उपरांत 2 तलेंतां घेतिल्लो तो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया 2 तलेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकय 2 तलेंतां जोडल्यान. ताच्या धन्यान ताका म्हळें, शाबास, बरें आनी पातयेणेच्या साकरा. चिल्लर संगतींनी तूं पातयेणेचो म्हूण दाखयली, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयेच्या संतोशांत वांटेली जा. शेकी 1 तलेंत घेतिल्लो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो, धनिया
तूं कठीण मनीस म्हणून हांव जाणां. तुवें वंपूंक नातिल्ले कडेन तूं लोंथाय आनी तुवें आसलूंक नातिल्ले कडेन तूं आरयताय. त्या पासत हांवें बियान वचून तुजें तालेंत धरणीपंदा पूर्ण दवरलें. दर आतां तुजें तुका पावलें. नसत्या आनी आळशी नवकरा तनी जाप दिवन म्हणालो, हांवें वंपूंक नातिल्ले कडेन हांव लोंतां आनी हांवें आसडूंक नातिल्ले कडेन हांव आरयतां म्हूण तूं जाणा आसलोय म्हूण. तर म्हजो दुडो तुवें वाडी कित्याक घालूनाय? हांव फाटीं येतच म्हजें तुका वाडी समेत तुजें म्हाका हांव फाटीं येतच म्हाका वाडी समेत मेळटें न्ही. काणग्या देखून ताचे लागचीं एक तालेंत आनी 10 तालेंतां आसलेल्यांक तें दिया. कित्याक आसलेल्यांक बरो उमतो सरसडी दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें काण व्हरतले. आनी आतां नाकारी नवकाराक भायर काळोखांत उडया, थंय जातलें रडणें आनी दांत किरलोणी. देवाचें उतर वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भाव भयणीनो, हाची वाचपां आमी पळयलीं जाल्यार पयल्या वाचपांत तेसलोनिकाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा आमी सर्वांनी एकामेकाचो मोग करून जियेचे. कुटुंबांत भाव भयणीचो, आवय बापायचो, कुटुंबादारांचो मोग करीचे, एटॅचमेंट आसचे. कुटुंबाचो आमी चड आनी चड मोग करता जाल्यार पेल्याचो मोग करूंक साध्य जाता म्हणलें सत सांत पावलो तेसलोनिकाकारांक बरोवन सांगता आसतना तो म्हणटा, तुमी वावर करीचे, बसून कांय नजो, हातपाय झरयचे, कश्ट काडीचे, वावंट काडीचे, मिनत काडीचे, तुमचे हातपाय झरयचे, पेल्याच्या गुस्तार पेस्तां मार नजो म्हणलें सती सांत पावलो ह्या संदर्भार आमकां दिता. आनी म्हणटा आसतना आमी कुटुंबांत जियेतना वावर कर, कश्टां वावंटी मोदें आमी कुटुंब बांदून हाडिचे, माया मोगाचें जिवीत रुता करीचे म्हणलो संदेश दिता. आयच्या किर्तनाक आमी आयल्यां जाल्यार न्यायनितीन प्रितमेची झरती करूंक सुमी येतलो आनी ह्या सुमयेची आवय जाल्ली आमची मरयेचें आमी जल्माची परब आचरण करच्या वखता आजुनी अनितेच्या अन्यायाच्या संवसारांत न्यायनीत परजोळून दी म्हणून किर्तनकार आशयता. हाची सुवार्थेंत आमी आयल्या जाल्यार मत्तेवाच्या वांजेलांत पळया तालेंतां विविध तालेंतां, विविध देणी, विविध बुदवंतकाय आसलेल्या मनशाची गत खंयसून पावता. पळया विविध तालेंतां, विविध देणी आसून आपल्या बुदवंतकायेन तीं तालेंतां उर्जीत करता, तीं वायवाटा घालता, कश्ट काडटा, मिनत काडटा, तसल्यांक तीं आनिकी चड आनी चड मारपान फुलोवन येतात आनी आपली सगळीं चिलां वा आपली सगळीं कितें दिरवीं भरतात म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून आसल्यांक चड दितले म्हळ्यार वावंट काडलेल्याक, कश्ट काडलेल्या, मिनत काडलेल्याक चडीत मापान दितले. आनी कोण वावंट काडिना, कश्ट काडिना, आळशी जाता आनी तें आपली तालेंतां जावं आपली देणी जावं ती पूर्ण दवरता आनी कांय कासा प्रयोजनाक ना तसल्यांचें आसलें काडून व्हरतले आनी तो अस्क जातलो, कंगल जातलो, डिप्रेशनां वयतलो आनी तें जातलें रडणें आनी दांत किरलोणी म्हणलो संदेश आयची वाचपां बोवा पुरब्यान दितात. ही तिनी वाचपां सांगात घालून आमी संदेश आपणायलो जाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमी एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेका गौरवान मनान चलोवंक, कश्ट वावंट काडून कुटुंबान हाडूंक, आमकां दिल्लीं तालेंतां कुटुंबाच्या तशेंच पेल्याच्या आनी समाजाच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक न्यायनितीचें मनीस जावं आमी जावंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. ताजे इड्यांत मोरी आज आमकां आमच्या आवय बापायचो मोग करूंक उलो दिता. आवय बापाय हर एकल्यांक, हर एका भुरग्याक आवय बापाय जावन आसात देवान दिल्लें वर्तें देणें. संवसारीक देव आसा म्हणून आमी पातयेता जाल्यार तें आमच्या आवय बापाय तावन आमी घेवंक जाय म्हणलें, समजूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. सिरकाचो ग्रंथ अध्याय 3 आवय बापायक मान दिवच्या विशीं बोवा पुरबायन सुडाल रितीन सांगता. पुरसोत आसल्यार तुमी आयच्या दिसा सिरकाचो ग्रंथ अध्याय 3 वाचा. कोण पळय आवय बापायची सेवा करता, आवय बापायक मान दिता, आवय बापायचो मोग करता, तोचें आवक लांब जाता, लांब आवक ताका मेळटा, बऱ्या भलायकेचें संतोशाचें लांब आवक ताका मेळटा. मात्र न्ही ताच्या भुरग्यांक उदेशीं ताका ददोसकाय संतोश फोव जाता म्हणलें सत थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमच्या कुटुंबांत आमचे आवय बापाय आसा जाल्यार तसो मोग आमी करया. देवाचो उपादेश तो उपादेश तुज्या आवय बापायचो मोग कर म्हणलो संदेश दिता. अशें आसतना आमच्या आवय बापायचो मोग करूंक, जर तर आमच्या आवय बापाय देवाक दी जाल्यार तांचो उगडास काडून न्हू तांचे बसत मागोवंक, जर तर तांकां आमी दुखयलेलें आसा जाल्यार तांची माफी मागोवंक आनी ह्या मुखांतर
देवा सर्गींच्या राजा तो नेतेस्ट बेसावां ती आमकां धाडून दिवं देत म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. उबी रावया. आमची मागणी आमची गरजो कितें आसात सर्गींच्या बापाच्या पांयां तळा आतां आमी समर्पिया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा आमच्या पापाक दिसपाक याजक आनी धर्मिकांक तुजे परतीची सेवा करूंक तुजे कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या समाजाच्या मुखेल्यांनी तांचे तब्येन दिल्ल्या परजेक मोगान सांबाळीशी कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या आवय बापायक सदां बरी भलायकी शांत समाधान आनी संतोष दी. आमी तांचो मोग करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घरांत आनी आसऱ्यांनी एकसूरपण भोगच्या जल्मदातारांक तुजो दैवीक संगात दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उतर प्रायेन आनी पिडेन वळवून वडिलांक भुरग्यांनी तांच्या मोगान जतन घेवंक तांकां उदार मनान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगा हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमच्या वडिलांक काल जावन सलोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. इगडी बुरदोळे दांबी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. फुलां हाडलेल्या सर भुरग्यां खातीर तशेंच फुलां हाडलेल्या सर वडिलां खातीर आम्हा समेस्तां खातीर आमी मागया. आमकां कुडी येतमेची बरी भलायकी फावो जावं दी. जो इरादो दवरून हें पयलें नवें हांव करता बरी मागीर मुखांतर जेजूची संपूर्ण बेसावां आनी हो इरादो आमचे थंय जारी जावं दी म्हूण विशेश करून मागया. सर्गींचे भोव मोगाळ बापा तुजे मुखार उसारलेली आमची मागणी देन स्विकार करी. संवसारी जिविताच्या पयणार आमी आसां तुज्या पुतांनी ह्या संवसारांत तुजो मोग आमकां कळीत केलो. त्या मोगान वाडोवंक मरयेन आमकां आपोवणी दिला. तर मरये मायच्या विनवणेन तुज्या पुताच्या बेसांवांनी आमचें जिवीत नंदन जायशें कर म्हूण मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता. गे बापा काणिको गे बापा काणिको. तुज्या बापिनी नमजनी तुमच्या तांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवपा मानतात असलें जावं म्हण मागाती. आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावाक सरस्वर मानून घे. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या वयसो भक्तीन उडास काडून ह्या नोवेनाच्या दिसा आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या दारान आमीच तुका सदां मानतात असलें बलिदान जावं निर्मी म्हूण आमी नम्रतेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सस्नाच्या देवा सर्व कडी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूं फावो. हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्यासो. बाळोक मरयेक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वखणता. तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकलेच पुताची ती आवय जाली आनी सस्ती प्रकाश तिने संवसारा फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दळबार
तुझी तोरमाई मवा कणतात तांचे संगती आमचे थाळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता सर्वेस पोराचे नावी येतात आकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे पवित्र घडी आमी संभ्रमता नवेनाचो पयलो दीस आमचे सगळी ते सवां इरादे आसात सोमी मुखार आमी दवरया. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमचे सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोसोंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याचे सांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याचे सांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसूत आनी समेस्त मनशां बसूत ते वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबड तसो गुठ परगठुया सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला ओ बाबा सुगुण आम्ही परगटा जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत सोडून आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केल्ली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरक सेवतेल्या मा समेस्त पवित्रत्मे बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य संवसारात विस्तरलेली तुजे पवित्र सभे सोड आस करी लिओ आमचो पापा पिटर पोल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवच दवरूं मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट करी तांकां तुजी इस्तगती दोन तोरलेल्या समेस्तां तुजे परजोळीत मुखार मळ पळोवंक फोव करी आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मर्या देवाच्या माया संगती तिचो पती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. दिसपट्टी आमच्या जिवितांत मरियमायेची देख घेवन आमच्या वडिलांक फोव दोमान गौरव दिवं देव स्वादार करपा मागून सुमयेन सगलेले मागणे सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सा तुझे राज समका येऊ तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची एसलेल्या आमचिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां थाळणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतल्या वरांतले पिरिशेंतले आमकां निवार देखूण जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीने सर्व पदकांत ते सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जे तेनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं माया मग सुगुर्तो जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी प्रिय इजून आसा जिवंत देवाची शेळी आम समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस आनी संवसारी आयिल्ली कुटुंबाच्या जिवितांत आवय बापूय वर्तें देणें म्हणलें समजून ह्या बापायचो फवत बरी मोग करूंक मांग करूंक वडिलांक फवत गौरव दिवंक मनान लेखूंक आपोवणी दितात ती शिडयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका होना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडरगत म्हाका सदांच्या जिवितांत सांबाळूं आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या भोवमुगाळ बापा आमच्या देवा तुझ्या पुताचो आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमच्या सोडून जेजूच्या जिवन आमकां तुवें भरलें हांव कर्मयाची देख घेवन तिच्या आदारान त्या सचिवान दिसान दीस अदीक भरून आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या तुज्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता हांगासर निमाणें आतां हांगासर फुलां अर्पूंचें मोरयेक अर्पूंचें विधान आसतलें सगळ्यांनी लायन करून एक फूल मोरयेक अर्पूंचें एक फूल सगळ्यांनी ल्हानांनी व्हडांनी सगळ्यांनी एक फूल हाडून येवचें आनी मोरयेक अर्पूंचें तुमकां येदोळ सांगले प्रमाणे तें फूल तुमी हाडून येताना एक इरादो तुमच्या मोतींत आसूंक जाय खंयचे हृदया बसून हें तूं नवें करताय कित्याक आमी भेटयलेली मागणी आमी भेटयलेली मिसां आमी केल्लें नवें निर्फळ जाय नजो तें फळ दिवचें आसलें जाय ताचो कांय फायदो आमकां मेळत जाय देखून त्या इराद्यान आमी हें नवें करूंक आसा जशें म्हणटा आसतना एक इरादो तुमच्या अति गरजेचो इरादो जावं पुरो तुज्या कामाचो विजा आसो भुरग्यांच्या सेरिकेचो भुरग्यांच्या देण्या आसो वा खंयचोय इरादो बऱ्या शिकपाचो बुदवंतकायेचो खंयचोय एक इरादो दवर न्हू तूं फूल घेवन ये मोरयेक तें अर्पितना सांग तो इरादो सांग आनी माग माये म्हाका तुज्या पुता मारिफात जाणवाय दी म्हाका तुज्या मारिफात म्हज्या पुताक सेरीक लाभय म्हाका तुज्या पुता मारिफात म्हज्या भुरग्याचें देणें फोव कर अशें तुमी मागा आनी खंडीत असो फळ तुमी काडूंक शकतल्यात म्हणलो बरोसो आमकां आसा देखून
उलो दिता आनी उपरांत तुमी पुरशांवर थंयसर लायनीर थंयसर हेचे मंटपांत थंयसर आमी फुलां अर्पितल्या मरयेक आनी उपरांत थंयसर मागणें जाल्या उपरांत तुमी थंयसर स्विट्स हाडटात स्विट्स ते तुमी घेवचे स्विट्स भुरग्यांक पयलें घेवंक अवकाश करून दिया सकाळांक स्विट्स आसात आज पयलो दीस इल्ले चड उणें जातले पूण सकाळांक मेळटात पूण पयलें भुरग्यांक अवकाश करून दिया उपरांत तुमी वडिलांनी सेवून सहकार दिवचे म्हूण विनंती करता हर एका हप्त्यामध्ये हांगासर 9:45 वरार हांगासर नोवेनाची मिसां आसतली आयतारा 7:30 वरार सकाळीं मिस आसा उपरांत बाळका मरयेचें नोवेन आसा हे मतीन दवरचें नोवेनाच्या मिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी तुमकां मिसां दिवंक आसा जाल्यार तुमी दिया तुमचे त्या खातीर मागता तशेंच गोडशें वांटूंक तुमी सहकार दिया तशेंच फेस्ता बाबतीं मुड्डोम मिसां तशेंच विशेष करून बँडाक फुलांक इत्यादी तुमी स्पॉन्सर खोबाक इत्यादी स्पॉन्सर दिवन सहकार दिवंक फुलनी फुलाची पाकळी दिवन कुमक करूंक आनी कुटुंबाचें फस्त एकवटान संभ्रमान आचरण करूंक सहकार दिजे म्हूण ह्या मुखांतर विनंती करता परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं भक्तीन नोवेनाचें मिसान वांटिल्लें जाल्ल्या परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं आमी तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागता मागा तुमकां परत देव बरें करूं सांगाता मेळ्या सगळागी सुर्या आमचे थाळी करया मोरये भोगोळशिया मोडत इतलानी सोर्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मोगूट गोंत्या आनी मायेक दिव्या सकल सांगात मेळया सकल लागीं सया आमची थाळी एकया मोये मोगळशिया वाल्या भितर लावतली ही शिवदिया बोली फुलां तर खंय मेळटली मोये फावो जाली मोडता इतलानी सोन्यो फुलां एकठांय करया तांचो एक मोगूट गोंत्या आनी मायेक दिव्या सकल सांगात मेळया सकल लागीं सया आमची थाळी करया मोये भोगोळशिया तुझे काळीज ते कावी होता है देखैती करापूर बाय माय मोजे या सोबीत फुलांची ओढता इतलानी सोन्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मोगूट गोंत्या आनी मायेक दिव्या सकल सांगात मेळया सकल विसरया आमची थाळी एकया मोये भोगोळशिया
माये पॉइंट करता बुरच्या मोसांत आसा माय तुजो आदार मागता आनी धैर्यान रावता ओडता इतलानी सोन्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मोगूट गोंथया आमी मायेक दिवया सकळ सांगाता मेळया सकळ लागीं सरया आमची थाळी एक करया मोये होगळशिया तूं सुखरू संतोष आसो तुज वाट तुजो मानच्या तुझ्या मोड आसो काळो पयस धांवडावचो बोडता इतलानी सोन्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मोगूट गोंथया आनी मायेक दिवया सकळ सांगाता मेळया सकळ लागीं सरया आमचे थाळे एक करया मोये होगळसिया सकट लागी सरया आमचे ताळे एक करया मोरे गोगळसिया बोडता इतलानी सोद्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिवया सकट सांगाता मेळया सकट लागीं सरया प्रार्थूया ये स्वामी पळकोये तुका देवाच्या वैसवणी दिलेली तुमची राणी महाबाबा आवयसा पावली तुवें आमचे कोणी केल्ल्या कृपेच्या मात्तर्यापासून आमची गलती मागणी नाही करून घे सर्व खुशी आमचे तुझ्या वैसवणी तुझाचो सण आदार आमचे देव येवडी आणि आमकां दुसऱ्या सर्व प्रसंगांनी म्हजो भुक्तो भरोसो तुजे देव दवरून ये भगवान बाळगा तुका मागीच्या विशेषतेने वरवी आणि पेदुरल्या उत्साहाक लागून आज तू आमचे जिणेत काकुलदार कोणतातरी तुवें वांचन एक मंडळाची पंढराची सर आणि निरंतर आमची देणी आमचे निरंतर तुझ्या पुतावारी भाववाडी म्हणून मागता अंगसर समजल्या संख्या भुरग्यांक तांच्या वडिलांक तुझ्या बेसावारी करून आवय पयसो मोठो मान आणि मोग करून कृपा लावी अशें आमचे संवसारी जिवीत तुझ्या मोगान बरे समृद्धीचे जिवीत जावं म्हणून मागता ह्या मागता तुझ्या खुशी जल्मल्या आमच्या सगळ्या जेजूचे नावी आणि 3 कोटी Glory
Sampai selalu itu, have a good day.